मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आपलो वाडदीस आपल्या निवासस्थानाचेर कुटुंबा सयत भाजपा कार्यकर्ता विद्यार्थी आनी शुभचिंतकां बरोबर मनयलो। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक परबी भेटोवपाक आयिल्ल्या मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी सांगलें की मये खातीर उदरगतीच्या कामाची तुस्त केली। मये गांवच्या जमनीचो प्रश्नाचो तोडगो काडपाचो प्रयत्न खूब बरे तरेन सोडपाचो प्रयत्न मुख्यमंत्र्यान केला। ह्या खातीर मयेच्या लोकां वतीन परबी दिता अशें सांगलें। आनी आयिल्ल्या हेर आमदार कार्यकर्ते विद्यार्थी हांणी मुख्यमंत्र्या खातीर बरें आयुश्य लाभचें आनी अशीच बरी गोंयची उदरगत त्यांच्या विचाराद्वारे घडची अशी प्रार्थना केली। उदरगत आणि जे ऐतिहासिक निर्णय उतरांनी घेतले आसा मुख्यमंत्री हे खूप स्वागतार्ह आसा। म्हणजे आज जनता जे मया खातीर तांणी योगदान दिलें आसा खूब म्हत्वाचें आसा। खास करून मये स्थलांतरीत मालमत्तेचो विशय हो बरे तरेन सुटावो करपाक लागून तितून एमेंडमेंट हाडप आनी हे एमेंडमेंटाच्या द्वारे जास्तीत जास्त लोकांक ताचो फायदो जावप। तशेंच आमच्या मोठ्यान मोठे जे विलास आमकां दिला आमच्या सरकारान जे जोडण ब्रिज ही म्हणजे कामाक हाती घेतलेले आसा। तशेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत जी कामां आयज चल्लेली आसा ती गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या आशिर्वादान मये मतदारसंघात अशी खुबशी डेव्हलपमेंट कामां आसा जी हांवें पयलीं केन्ना लागता। म्हणून आज हांव जनतेच्या वतीन सुद्दां प्रमोद सावंत हांकां बरें आरोग्यमयाचें आयुश्य मेळचें आनी वारंवार ह्या जनतेची सेवा करपाक मुख्यमंत्री ह्या पदाचेर तांकां परत करची प्रार्थना करता। बरो दीस आख्या गोंय राज्यात आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बर्थडे आणि त्या बर्थडे निमित्तान आयज आमी सकाळी फुडें हांगा विश करपाक येयले। विश हिम अ व्हेरी हॅपी बर्थडे। देवाचे अशेच आशिर्वाद तेजे आसचे जेणे करून आख्या गोंयचे जे कामकाज त्यांनी हातीन घेतला आनी गोंय राज्यान इतली वर्सां लॉंगस्ट सीएम म्हणून काम करता आनी तेचे कार्य पळोवन सगळे प्रसन्न जे आख्खे गोंयचे गोंयकार जे आहात म्हाका दिसता अशे डेव्हलपमेंट अशे विचार खूब वेगळ्या पद्दतीचे पयलेच फावट आमच्या गोंयांत आमी पळयतात। कितलेशेच स्किम्स कितलेशेच कायदे दुरुस्ती करून आयज गोंय राज्यात सामान्य बारीक मनशाक न्याय दिल्लो आहा आनी अशेंच देवा कडेन मागता अशेंच कार्य गोंयचे तेंच्यांनी करचे। गोंयच्या एंटायर जनतेचे आशिर्वाद तेंचेर आसचे आनी देवाचे आशिर्वाद तेंचेर आसचे।